नमस्कार प्राइम टीवीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक जोनीजाचो मायमोगाचो येवकार सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. एक एप्रील सावन नवे येरादारी शुल्क लागू, कायदो मोडल्यार भरचे पडटले नवे चडावत शुल्क. डांगी कॉलनी रस्त्यार आशिल्ल्या पायपलायनीक लागून येरादारीक जाता त्रास, ह्या रस्त्यार केन्नाय अपघात घडूं येता. सलमान खान. वास्कोन जाली पूर्व मनसून बसका, विंगड विंगड खात्याक दिल्यात पूर्व तयारी करपाचे आदेश. दाजी साळकार. आतां खबरो विस्तारान. 1 एप्रील 2022 सावन येरादारी खात्याचे नवे नेम आनी शुल्क लागू जातले. हे विशींची जागृताय आमी पयलींच लोकां मदीं केल्ली आसा. वाहन चालकांनी येरादारी कायद्याचे पालन करचें अशी सगळ्या लोकां लागीं मागणी. हे संबंदान आमी सगळ्या पुलिसांक पत्र केल्लें आसा. आमी हे शुल्क जमता तितलेंच उणें दवरलां. जंय जंय उणें शुल्क लागू करप शक्य आशिल्लें थंय आमी आमचें शुल्क उणेंच दवरलां. कांय कडेन शुल्क उणें दवरप शक्य नाशिल्लें अशें येरादारी संचालक राजन सातर्डेकार पत्रकारां कडेन उलयले. मोटर व्हेकल अमेंडमेंट जाल्लो आसा पळय सम टायम्स बॅक, ताचें आतां इम्प्लिमेंटेशन आमी 1 एप्रील 2022 करता. फायन्स मोटर व्हेकल एक्टान वाडिल्ले आसात आनी पावर टू कंपाउंडींग पोलीस ऑफिसर्स आनी डिपार्टमेंट RTO ऑफिसर्सांक दिल्ले आसा. सो तेजें इम्प्लिमेंटेशन आज 12 वरांचेर midnight 00 hours सुरू जातलें. सिस्टमान ऑलरेडी आमी ते सगळे फीड केल्ले आसा. सो अवेरनेसूय केल्ली आसा थ्रू मिडिया एन्ड सोशल मिडिया. सो म्हजी सगळ्यांक मागणी ओके कायद्याचें पालन करचें, ओके फायन्स घालपाक ऑपॉर्च्युनिटी दिवचे न्ही, बिकॉज इफ देर इज अ वायोलेशन दॅन ओनली द क्वेश्चन ऑफ फायन्स कम. सो प्रिपेरनेस जाल्ली आसा. दीस वॉज लाँग ड्यू कारण दीस एक फायन्स इम्प्लिमेंटेशन सुप्रीम कोर्ट कमिटी मॉनिटर करता कारण तांचो कॉपीवेअर रिपोर्ट येतली. सो आतां आमकां तो कंप्लायन्स धाडून आमी कंप्लाय केला म्हणून सांगपाक मेळटा. सर तुमची आयज मिटींग जाली फाल्यांच्यान ते जाता, सो आयच्या मिटींगेन कितें कशें इम्प्लिमेंट केलें डिस्कशन? फक्त आमी आज IT इम्प्लिमेंटेशनच्या बाबतीन तयारी पळयताले. सो सगळे ते पॉस मशिनां आनी सिस्टमाचेर सगळे लागून आतां इन्श्युअर केला. इट इज डन, वी आर रेडी वीथ दॅट. सो NIC वांगडा मिटींग आशिल्ली. ऑलरेडी पोलिसांकूय आमी लॅटर केल्लें आसा DIG. सो इट वील बी स्मूथ टुमारो ऑनवर्ड्स. सो एनी रिलॅक्सेशन वील बी देअर ऑन द फाईन? बिकॉज द लॉट्स ऑफ कॉमन पीपल वर सेइंग की द फाईन्स आर टू मच. सो कायद्यान थोडे कडेन आशिल्ले ते 4-5 कडे सम रेंज वॉज गिवन, तातूंत आमी लोवरूच दवरल्या ती वेरेवर शक्य आसा थंयसर. म्हणजे आमकां कायद्यान फ्लेक्सिबिलिटी दिल्ली आसा थंय, पूण बाकीच्या कडेन स्कोप ना सरकाराक करपाक. सो ते ऑलरेडी ते रिलॅक्सेशन घेतले आसा जेन्ना आमी ते नोटिफिकेशन ड्राफ्ट केल्लें तेन्ना. मिनिमम म्हणून येतात त्याच्या फुडे ऑफिस मिनिमम से इतली आणि इतल्या पर्यंत आसपास जाय, तातूंत लोक घेतला, पण बाकी सगळे कडेन हें नसले. वी आर फॉलोईंग एनी मोटर व्हेकल मिन्स गुजरात मॉडल समथींग इट इज मॉडल आसा तो, कारण मोटर व्हेकल एक्ट अमेंडमेंट जाल्लो आसा पळय 2019. सो तातूंत मोटर व्हेकल एक्ट आसा पळय हो सेंट्रल सब्जेक्ट बिटवीन कॉन्करंट केस. टॅक्सेशन आसा पळय ते स्टेट सब्जेक्ट, ओके गाडयांचेर कितलो टॅक्स घालपाक जाता. सो हे सेंट्रल अमेंडमेंट सगळे अख्ख्या भारताक आणि युनियन टेरिटरीक लागू जाता. प्रायमा खातीर प्रणय शिरगांवकार, पणजी. हांगा ही जी पायपलायन घातल्या त्या पायपलायनी खातीर अपघात घडपाची शक्यताय आसा. मुंबय सारकिल्ल्या अशे तरेची कामां जातात, पूण ती रस्त्यावर केन्नाच ही कामां भूंय सपात आसता आनी ताच्या वयल्यान जाड पत्रो घातिल्लो आसता, जाका लागून गाडयांक येवपाक वचपाक कसलोच त्रास जायना. अशे तरेच्या कामाक परवानगी कशी मेळटा तेंच आमकां समजना. ह्या कामाक लागून फक्त वाहनाकूच न्हय तर राती वेळार काडकांतल्यान हांगा कोण चलत येता जाल्यार तो लेगीत भितर पडपाक शकता अशें सलमान खान पत्रकारा कडेन उलयलो. तुमी पळयता एक इंजिनियरींग फेलियर आसा,
एक व्हडलो इंजिनियरींग फेलियर. जेन्ना हो बिल्डअप जाल्लो तरी ते इंजिनियरान तेका फॉल्ट काडूंक जाय आशिल्लो, कित्याक हो इतलो इतलो डेंजरस आसा, कित्याक हांगा लायट ना आनी मागीर कोण वयर सरता तुमकां कळचें ना, हे एंड पळया म्हणलेले आसा, म्हणजे अपघात जाल्ला, गाडयो तेकलेल्यो आसा हांगा. हो डिझायन असो आसूंक जाय आशिल्लो की हो सर्फेस आनी फ्लश आसूंक जाय आशिल्लो. तेजे वॉटर पायपलायन जे आजून मॉडिफाय करून सकयल व्हरून तांकां वेल्ड करून परत जर हांगा चेंबर केलो, बिकॉज मुंबय सुद्दां तुमी पळयत जाल्यार तेंचे चेंबर्स आसा, 5-5 मिटराचे लांब चेंबर आसता, पूण मेटल प्लेट्स आसता, शकल प्लेट्स आसता, आनी ताका इंजिनियरींग सोल्युशन दिल्लो आसा. पर आमच्या हांगा गोंयान तुमी पळयता हे फॉल्टी कामांक सुद्दां एप्रुवल तांकां मेळिल्लो आसा, आनी तांकां जे प्रतिसाद आसा तो डिपार्टमेंटाचो आसा म्हणून तांणे चललेले आसा. आनी हो राज्यात तुमी चलतना सुद्दां भितर पडले तर तुमचे पांय मोडटलेच, पांय फ्रॅक्चर तुमचे जातलेच. सो सर्फेस जितलो आसता जाता तितलो युनिफॉर्म आनी क्लियर आसूंक जाय. म्हाजी हीच मागणी आसा की हे जे असले फॉल्ट्स आसा ते फुडें जावचे न्हू, आनी हे हेका रेक्टिफाय करूंक जाय, आनी लोकां खातीर जे आसा ते फॅसिलिटीज रोडाची करूंक जाय. हे पत्रे सामके जे तेकलेले आसा रस्त्या कडेन ते काडूंक जाय, कित्याक थंयचे लोक जे आसा ते पळोवं शकना की बाबा हांगा कोण येता. कित्याक हो मनीस जे आसा तो आपली वेलॉसिटी कमी करूंक शकना, कित्याक तो स्लोपाचेर आसा आनी ताका एक्सेलरेट करूंक जाय. एक्सेलरेट केल्या शिवाय तेजे वयर चडचे ना गाडी, पूण अशें जेन्ना करता थंयसून कोण तरी मदीं येता आनी अपघात जाता. सो हाजेर लक्ष दिवचें आनी हे प्रॉब्लम लोकांचे सॉल्व करपाचे. आतां तुमी हे रस्तो पळयात, आतां एक देवती या चडटी आसा आनी मदीं चेंबरूय या देवूळूय या, आनी म्हाज्या फाटल्यान ते आहा तुमी पयले आतां फेन्सींग लागलेले आहा. हांगा खुबशे एक्सिडंटूय जाता, पुलिसूय येता पळयतात वयतात, कावन्सिलर येता कावन्सिलरूय जाणा सगळें हांगा रस्तो असो जाला म्हणून. आनी हे जे आजून प्रश्न जे आमी लोक करता तेजें उत्तर सरकारा कडेन नात. बस ते एक आश्वासन मेळता इलेक्शनाचे पयलीं, एक आश्वासन मेळता इलेक्शन जालें मागीर, एक आश्वासन मेळता की आमी कितें करतले, म्हणजे आश्वासन ते इलेक्शनाचे मागीर येता ते दुसरे 5 वर्सां कवर करपा खातीर. आतां हो रस्तो एक ब्लायंड एंड जाल्लो आहा. ब्लायंड एंड म्हणजे केन्ना कोणाक कितें जातलें म्हणून तें शक्य जातना, सांगूनच जायना केन्ना कितें जातलें म्हणून. आतां फाटल्यान जे तुमी शीट पळयात, हें कन्स्ट्रक्शन आतां जायते टायम जाले हें कन्स्ट्रक्शन बंद आसा, तरी हें शीट आहा तें सगळें रस्त्यार आनी सगळें रोडाक ब्लॉक करता. हांव मुन्सिपाल्टीक विनंती करता जाता तितके बेगीन हांगातले प्रस्न सॉल्व करपाचे, हेजे वयर एक्शन घेवपाचे, आनी जाता तितके बेगीन सगळें सॉल्व जावंक जाय ही आमची विनंती आहा सरकार. फूल डे हांगा ट्रॅफीक रनींग आसता, फास्ट रनींग ट्रॅफीक आसता, वयल्यानूय जे येता ते फास्ट येतात. आनी हांगासर जें मेन जंक्शन आसा हांगा, एक टी जंक्शन आसा, त्या टी जंक्शना कडेन एक तर हो ब्लायंड स्पॉट आसा हांगासर पत्र्यां खातीर, आनी दुसरें थंय एक चेंबर आसा उदकाचो जो कितलीशींच वर्सां जालीं रस्त्याचेर आसा, तो सारको रस्त्याच्या त्या सायडीक आसा, लेफ्ट सायडीन तो चेंबर आसा. आनी तो इतलो व्हडलो आसा गाडी जर सकयल्यान फास्ट सुद्दां आयली तिका ती थंय रावचें पडटा, नाजाल्यार एकदम असो कट मारचो पडटा, आनी तातूंत हांगासर खूब एक्सिडंट जाल्ले आसा. दुसरे हे जे लोक येता हांगासर टी जंक्शनाच्यान तांकांय हो स्लोपूच आसा, सो तांकां हांगा येवन गाडी रावपाक मेळना, आनी हे शीट्स आसल्या कारणान तांकां हांगा ब्लायंड स्पॉट तयार जाता आनी खूब डिफिकल्टी जाता हांगा क्रॉसींग किंवां हांगाच्यान वचपाक तांकां. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर, म्हापशे. आतां घेऊया एक व्यावसायिक विसव. This is Inform Media Prime Slot Network. कारण योकार तुमका सगळ्यांक. द प्राइम न्यूज रूम दिपी धुमशाळ. Know your candidate. Prime. Your voice, your channel. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पळोव्यात फुडल्यो खबरो. वास्को रविंद्र भवनान पूर्व मनसून तयारी करपाच्या संबंधान आमदार आनी हेर अधिकाऱ्यां मदीं बसका जाली. हे बसकेंत विंगड विंगड विशयांचेर चर्चा जाली. फाटल्या खेपे फक्त वास्को शारांतूच न्हय तर पुराय गोंयांत हुंवार आयिल्लो, तेन्ना हुंवराची परिस्थिती कित्या खातीर निर्माण जाली आनी तांचे फुडें जावची न्हय म्हण आमी कितें करूं येता ह्या विशयाचेर चर्चा जाली.
आमी वीज खातें अग्निशमन दळ आनी भलायकी केंद्राक आपआपल्यो गरजो आमकां कळीत करपाक सांगल्यात अशें वास्कोचे आमदार दाजी साळकार पत्रकारा कडेन उलयले. मिटिंगां दाखयल्लीं आमी प्री मॉन्सूनाची तयारी करपा खातीर. लास्ट टायम आमी पळयलें की फ्लडींग सगळें गोंयभर फ्लडींग जालें आनी वास्कोनूय जालें, पूण ताची कारणां वेगळीं वेगळीं आशिल्लीं. सो तीं कारणां एक तर सोदपा खातीर आनी ताचेर सोल्युशन काडपा खातीर आयची मिटींग आशिल्ली. आज सीओ आशिल्लो, डेप्युटी कलेक्टर, हांकां सगळ्यांक घेवन आमी थोड्यो डिसिजन्स घेतल्या. मे बी बाय सोमारासून आमी सदांच कितें जातले की जेन्ना पळय एक म्हयनो नाल्यार 15 दीस आसताले तेन्ना आमी डिसिल्टींग स्टार्ट करताले. सो सीओक सांगून आमी सोमारसून डिसिल्टींग स्टार्ट करपाचें सांगलां आनी विकली म्हणजे एक रिपोर्ट घेवपाचे आमचे एक हें आसा. 15 तारखेर आमी परते मिटींगा पयतले. इलेक्ट्रिसिटी सर्विसीसाक तांकां सांगलां झाडां कितें मारपाचें आसा तें पयलींच मारा, तांचे कितें लायटीचो प्रॉब्लम आसा तो सॉल्व करा. बाकीचे फायर डिपार्टमेंटाक सांगलां बाकीच्यो गोश्टी तांच्यो ज्यो आसा सगळें रेडी दवरा. म्हणजे लास्ट टायम जें जाल्लें आमी मुद्दम खंयचो डिपार्टमेंट आमचो हेल्थ डिपार्टमेंट तांकां सांगलां की ह्या टायमाकूच सगळीं दुयेंसां वयर सरता. सो तुमचो रिक्वायरमेंट कितें आसा तो आमकां आतांच सांगा, जाणे करून आमी सरकारा कडल्यान तो तांकां हाडून दिवपाक शकता. फॉगिंगाचे कितें इक्विपमेंट्स लागता नाल्यार लिक्विड लागता, हें सगळें आपोवपा खातीर एक कॉर्डिनेटेड मिटींग म्हणजे कलेक्टर आनी मुन्सिपाल्टी फायर इलेक्ट्रिसिटी हांकां सगळ्यां कडल्यान आमी आपयल्ली आनी परती रिव्यू मिटींग आमची 15 तारखेर आसतली. आमचें मॅक्झिमम एकूच एम आसा की ह्या मॉन्सुनान दुयेंसांय जावचीं न्ही, फ्लडींगूय जावचें न्ही आनी खंय तरी लोकांक त्रासूय जावचो न्ही. हे तिनूय एक कॉर्डिनेशन करपा खातीर आनी एक 2-3 मिटींग जातल्यो. आमचो मॅक्झिमम ट्राय आसतलो की हातून फ्लडींग जावचें न्ही आनी दुयेंसांय वाडचीं न्ही म्हणून. म्हणलें आमदाराचें म्हणलें, आमदारान पयलीं स्टार्टींग सांगलें टोटल 25 कौन्सिलरांच्या वॉर्डान कामां जावपाक जाय. ही एक बरी गोश्ट, कित्याक पयलीं अशें जायनासलें. आमी लेबर मेळ म्हणलें, आमकां एकूचदां लेबर मेळ आसता असो पावसान आसल्यार, पूण हे फस्ट टायम एक बरी गोश्ट केली कौन्सिलरां एमएलएन, कित्याक बा सगळ्यांक लेबर मेळ्ळा न्ही, सगळ्यांची कामां जावं न्ही, कोणाक त्रास जावपा येना, हेच्या खातीर हांव खरेंच अभिनंदन करतां आमदाराचें. श्री कृष्णा साळकरान इना बरोबर काम करपाक सुरवात केल्ली आसा, तो ऑन ग्राउंड आसा आनी आयज सगळ्या डिपार्टमेंटाची मिटींग घेतल्या. प्री मॉन्सून कारण कितें, आमी गेलीं अनेक वर्सां पळयता बायणां जावं वास्को जावं सगळे कडेन फ्लडींग जाता. आज खंय तरी बरें दिसलें की सगळें डिपार्टमेंट आयलें आपलें उलोवन दाखयलें आनी जशें आमदारान म्हटलां की कॉर्डिनेशन जावपाची गरज आहा आनी म्हाका दिसता अवश्य ह्या युवा आमदाराच्या अंडर हें कॉर्डिनेशन जातलें. मुन्सिपाल्टी, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ बील सगळें करून आनी येणारो पावस मे बी आमदाराचो पयलो पावस आहा, पूण कावन्सिलर म्हणून तेणें अनेक पावसां पयल्या, ताका एक्सपिरियन्स आसा. आनी लोकांच्या कडेन एक सुद्दां एक विनंती आसा की आमी सिवरेज लायन आसा जाल्यार सिवरेज कनेक्शन घेवचें, खंय तरी नाल्यान सोडचें न्ही, उदक जमोवचें न्ही, टायर करचें न्ही, लोकांचोय कॉर्डिनेशन जाय. कित्याक हें आमचें वास्को आनी आमचें गोंय आसा, आमी सगळ्यांनी मेळून प्रयत्न केलो जाल्यार अवश्य आमी सक्सेसफूल जातले. एक्चुली बरी जाली. एक्चुली पयलीं केन्ना इतले एवरी इयर आमी मिटींग येता, बट दीस वॉज द फस्ट मिटींग ऑन मॉन्सूनाचे पयलीं घेतला आनी आमच्या एमएलएन आमकां सांगलें की यू नो आफ्टर 15 मिनट ऑल्सो ती दॅट रिव्यू मिटींग वील बी देर, बट आय एम व्हेरी हॅपी वीथ दीस. आनी आज सगळे जे डिपार्टमेंट येयला आनी जे कॉर्डिनेशन करपाक जाय इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, बिकॉज द टॉपीक येयल्लो आमी ट्री कटींग करता, आमी रस्त्यार उडयता म्हणटा ते, बट आय वील यू नो कॉर्डिनेट वीथ मुन्सिपेलिटी आनी पळयता कितें हॅल्प करपाक मेळटा जाल्यार दॅन आय वील डू दॅट ऑल्सो. एंड बाकीचे आमी काम सगळे हांव आमच्या एमएलए कडेन मिटींगेन उलयला, हांव कितें आमचे डेव्हलपमेंटाचे दॅट वील डिस्कस विथ हिम पर्सनली. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को. पळोवपाक गेल्यार अर्थसंकल्प बरो सादर केला. ह्या अर्थसंकल्पान कसलेच खर वाडोवंक ना, तशेंच उदकाचे जे प्रस्न आसा ते मुखेलमंत्री जाता तितल्या बेगीन सोडयतलो. हो जो अर्थसंकल्प आसा तो सामान्य लोकां खातीर आसा. मुखेलमंत्र्यांनी खर्चाची कॉलायेन म्हायती दिल्ली आसा. उर्जा विकती घेवपा खातीर आमी सुमार 2,000 कोटी रुपया खर्च करतात अशें मंत्री निलेश काब्राल 2 दिसांचे विधानसभा अधिवेशन सोंपले उपरांत उलयले. ह्या अर्थसंकल्पान सगळ्या गजालींचो आस्पाव केला. सौर्य उर्जे खातीर अनुदान मेळटलें, तशेंच कोंकणी आनी मराठी चलचित्रां खातीर अनुदान वाडयलां. सगळ्या शाळांनी विद्यार्थ्यां खातीर आस्पाव केला अशें दिव्या राणे पत्रकारा कडेन उलयली. एक होलिस्टीक व्यू घेवन सीएमान केल्लो आसा आनी टॅक्सीस वाडोवंक ना कसलेच आनी वजन जो इशू आज तो वॉटर बिलाचो आसा पीडब्ल्यूडीचे तेजेर सीएमान स्टेटमेंट केला की आपूण ते स्वता पळयतलो आनी जे डिफिकल्टी आसा ते सॉर्ट आवट करतलो. सो जनरलायज पळोवपाक गेल्यार तो पिक्चर जे आसा कितें इट इज फोकस अराउंड द कॉमन मॅन आनी कॉमन मॅनाचे जे प्रॉब्लम कॉमन मॅन म्हणजे कॉमन मॅनाचे प्रॉब्लम जे आसा हेतू एड्रेस केल्ले आसा. ओवर अ पिरियड ऑफ नेक्स्ट 3-4 मंथ्स जे जे गोश्टी आसा ते आमकां लोकांक पडून येतले.
जो आमचो लीडर ऑपोजिशन न्ही पूण सिनियर आमचो लॅजिस्लेटर अशें म्हणूंक शकता किंवां लिडर ती काँग्रेसीक आतां पसून लिडरूय काडूंक शकूंक ना ते सो म्हाका दिसता तेणें कितें सांगलें 46% हें अप टू डिसेंबर आनी 3 months नॉर्मली एवरी इयर तूं पळोवपाक गेल्यार एटलीस्ट 22% बजट स्पेंड जाता 76-77% 80% जातलो ऑफ दीस फायनान्शियल इयर बट एक सीएमान बरी गोश्ट केली की एक्शन टेकर रिपोर्ट ऑफ द फायनान्शियल इयर हे केन्ना केन्ना इन पास्ट केन्ना करूंक नाशिल्ले यू हॅज गिवन एट द टायम ऑफ द बजट डिटेल इन डिटेल वेर यू हॅज स्पेंड वॉट यू हॅज फॉल्टेड बी सगळें दिल्लें आसा तुमी जर वाचलो तुमकां कळटलें सो ही हॅज मेड अ डिफरंट स्टेप दीस टायम आनी ही हॅज एक्सप्रेस हिमसेल्फ आनी ही हॅज गिवन वॉट नॉर्मली एवरीबडी कमिट्स म्हणजे दिगंबर जे बाब जेन्ना आसतना 5 वर्सां तेन्ना केन्ना असो दिवं ना खूब बरें बरें कितें नवें इन्क्लूड केलां सोलर पावराक सबसिडी मागीर बेस्ट थींग वॉज कोंकणी आनी मराठी मुविजाक एलोकेशन केलां वाडयलां बजेट मागीर योगा हॅज बीन इन्क्लुडेड इन स्कूल्स फॉर मेंटल वेलनेस ऑफ स्टुडंट्स मागीर सायन्स लॅब्स एवरी गवर्मेंट स्कूल इज गोइंग टू हॅव अ सायन्स लॅब फॉर द स्कूल आनी दॅट इज पर्मनंट दॅट इज गोइंग टू बी पर्मनंट सो इट्स गोइंग टू बी इजी एक्सेस फॉर ऑल अवर जनता फॉर तांचे जे पेपर वर्क आसा कितें आसा ते सगळे बरे भशेन जातले जाचें आनी बेस्ट म्हणटा ते म्हाका दिसता तुमकां रिपोर्टराचे स्किम्स तुमचे पेन्शनाचे वाडयला इफ दे गोवन एप्रिशिएटींग द बजेट कळ्ळें जे फॅक्ट एन्ड फिगर्स लक्षांत घेवन जर एप्रिशिएट केलें जर जाय लोक म्हणटले आतां आमचे तुमचे कितें करता अशें म्हणून बजेट ओवरऑल अजून स्टडी करूंक ना पूण हांव हॅपी आहा कित्याक जे 2 दीस पयलीं हांवें डिमांड केल्ले जे पावर सबस्टेशन मांद्र्या जाय आमकां कित्याक पावर सप्लाय म्हणटा ती सारकी कमी आसा मांद्र्यान सप्लाय सारकी ना स्पेशली मोर्जे गांवांत जे पावर सप्लाय आहा ते खूब वीक आहा ताका लागून शटडाऊन करचे पडटा आनी ते 2 दिसां पयलीं जेन्ना हांवें सांगलें तेणी ते इन्क्लूड केलां भितर आनी तेणी पावर स्टेशन आमकां मांद्र्या दिलां प्लस इलेक्ट्रॉनीक सिटी जी आजून काम चालू करतली आतां आनी सुरवात करता ताका लागून तेणी 33 KV परत ताकाय सबस्टेशन तेणी सँक्शन केल्लें बजेटान कशें सो हांव हॅपी आहा ह्या बजेटाक प्लस 15 MLD प्लांट जो चांदेला उदकाचो प्रॉब्लम आमकां हांगासर मांद्र्यान जातालो ताका लागून 15 MLD प्लांट जो चांदेला तो ताका लागून आमच्या मांद्र्याच्या जनतेक ताचोय फायदो जातलो सो हे सद्या न्ही इलेक्ट्रॉनीक सिटी आतां बेगिनात बेगीन कंप्लीटूय जातली सुरवात केल्या तेणी सो ते बजेटान घातला सो हांव सद्या हॅपी आहा मांद्र्या खातीर हे 2-3 प्रोजेक्ट्स बेनिफीट आहा लोकांक प्रायम टीव्ही खातीर साहील मांद्रेकर पणजी आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव दिस इज इन्फो मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क कारण योकार तुमका सगळ्यांक द प्राइम न्यूज रूम Another candidate. Prime. Your voice, your channel. विसवा उपरांत तुमकां येवकार पळोव्यात फुडले खबरो सद्याक पुराय गोंयांत तशेंच संवसारांत पासकांचो म्हयनो पाडप सुरू आसा ह्या म्हयन्या दिसांनी सगळे क्रिस्ती भाव भयणां जेजू क्रिस्ताच्या परिश्रमाचो उगडास काडटात ह्याच म्हयन्या निमतान हळदोण्या कुर्साची वाट मिरवणूक काडली ह्या वेळार हळदोणच्या लोकांनी कुरीस कांदार घेवन मिरवणूक काडली आनी प्रार्थना केली आमच्या
दोर मुनीस देवाचे सारख्याचो रोचलो रोचला आणि दोर मुनशा भितर देवाचो आत्मो वस्ती करता म्हण जाणू जाऊन सगळ्या तुझी शेबडां करून आनी तुझ्या खांदार तो बारादी पुलीस घालून तुझो मान खाला उडयलो तेन्ना दी मारिये देवाचे माई अमा पपिया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या विलार आमेन मम्मा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जसो आदी आता तसो सदा सदा काल आमेन काकलूत आमची कोर आता कोपीच्या समुदायाच्या मनीस प्रतिष्ठा राखूंक दवरप डिफेंड ह्युमन डिग्निटी आतां आमी देवाचे उतर आयकताले हांव सारख्याचो मनशाक रोचलो देवाच्या सारख्याचो ताका रोचलो सोपमंता देवा प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर म्हापशे गोंयांत प्रदुशण मुक्त कारखाने हाडपाक जाय अशे तरेचे कारखाने जर गोंयांत आयले जाल्यार बेरोजगारी सोंपतली आनी लोकांक नोकऱ्यो मेळटल्यो तशेंच ज्यो बायलो चड शिकूंक ना तांकांय नोकरी मेळटली ज्या कारखान्यांतल्यान सरकाराक महसूल मेळटले तसलेच कारखाने गोंयांत हाडपाक जाय अशे तरेचो विचार करूंक जाय जातून सरकाराक तरणाट्यांक आनी घरांत काम करपी बायलांक फायदो अशें रुडॉल्फ फेर्नांडीस पत्रकारा कडेन उलयले नॉन पॉल्युटेड इंडस्ट्री तर लेनू पहिले तर हाडल्यार कितें जातले विलेजींनी एटलीस्ट जॉब तरी प्रॉब्लम सॉल्व जातले आनी चडशे बायलांक आमच्या कितें आसता थोडी शिकोंक ना बायलां आसता तांकां तेंचेय चिंतूंक जाय बायलांचेय मेन चिंतूंक जाय कित्याक ती लॉ सांबाळटात कित्याक तेंचेय चिंतून व्हडली इंडस्ट्री हाडूंक जाय की तांकांय फायदो जातलो आनी बरें क्वॉलिफायड यूथ आसा तांकांय फायदो जातलो हे भाशेन करून वयल्यान रेवन्यू जॅनरेट जाता पळय तल्ल्यो इंडस्ट्री हाडपाच्यो
की गावान प्रॉफिटी जो फायदो जो सगले काम लगे गवर्नमेंटाचेर प्रेशर ना भाषेन तथा फुढ़े वो। प्राइम टीवी खातीर साहिल मांद्रेकर पणजी। आता घेऊया एक व्यावसायिक विसर। दिस इज इन्फो मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क। कारण योकार तुमका सगळ्यांक। द प्राइम न्यूज रूम दिपी धुमशान। Know your candidate. Prime. Your voice, your channel. विसवा उपरांत तुमकां येवकार पळोव्यात फुडल्यो खबरो। धारगडे दोन माडा कडेन जे महामार्गाचें काम सुरू आसा त्या रस्त्याक सर्वीस रोड बांदूंक ना आनी अपघात जावपाची शक्यताय वाडल्या। तेच खातीर हांवें GMR कंपनीक हांगा स्पीड ब्रेकर घालपाक सांगल्यात। फक्त हांगाच न्हय तर जंय जंक्शनां आसा त्या सगळ्या जंक्शनाचेर स्पीड ब्रेकर सांगल्यात, तशेंच सायनबोर्डूय तांकां लावपाक सांगल्यात अशें आमदार प्रवीण आलेकार पत्रकारा कडेन उलयलें। कित्याक हे सर्वीस रोड ना, हे पयलीं आमकां खबर आसलें सर्वीस रोड नासले हांगासर करूंक ना म्हणून, ताका लागून आयज तांकां घेवन हांव जितले पळय हांगासर सर्वीस रोड ना आनी खंयसर जंक्शनार हेंच्यांनी प्रोब्लम जाता एक्सिडंट जाता। आतां ह्यो जंक्शन आसा तर मेन हांगासर खुबशे एक्सिडंट जाता वो धारगळे आमी दोन खांब्या कडेन आहा ह्यासर चड एक्सिडंट जाता हांगासर, ताका लागून हांवें तांकां रिक्वेस्ट केल्लो जाता तितले अर्जंट हांगासर तेंच्यांनी रबरचे ते स्पीड ब्रेक घालचे हांगासर आनी तेंच्यांनी सांगला जाता तितले बेगीन आतां ते घालून दिताले प्लस तांकां सायनबोर्ड मारूंक मेळना तसलीं कामां खंयसर आमकां पयलीं एक्सिडंट जाता पळय हांगासर ते म्हाका जाता तितले बेगीन हे जे कामां आहा पळय अर्जंट हीं कामां करून दिल्या हीं कामां तशेंच आतां हे सर्वीस रोड आहा थोडे सर्वीस रोड तेंच्यांनी करून तशेंच दवरलेले आहा ताका तेंच्यांनी आजून दामोर बसून घालूंक ना जे बेश्टेच करून दवरलेले आहा तांकां हांवें सांगलां पावसा पयलीं हे जाता तितले ते हॉट मिक्स करून दिवचे आनी तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केला की ते एंड ऑफ एप्रील जितले पळय सर्वीस रोड तेंच्यांनी केल्ले आहा पळय ते थिंगासर तेंच्यांनी हॉट मिक्स करून तेंच्यांनी दिता म्हणून सांगलें। कित्याक जे त्रास आमी पेडणेकार सोंसतात पळय आमी जे थिंगासर तेंच्यांनी सर्वीस रोड करून दवरलेले आहा ते आमच्यो गाडयो हांगासर लोकांच्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा लोकांच्यो गाडयो डॅमेज जातात ताका लागून ते म्हाकाय खबर आहा हांवूय हांगासर पेडण्यान सगळ्या सर्वीस रोडाक सगळ्या रोडांचेर हांव भोंवता ताका लागून म्हाका जाण की चड जाण आसा हांगासर पेडणेकार आमी पेडणेकार हांगासर आमकां खंयसर आमकां कितें प्रॉब्लम आहा ते म्हाका खबर आहा ताका लागून आयज हांव भायर सरलेलो आहा हांकां घेवन PWDच्या सगळ्या मनशांक आनी हांव तांकां खंयसर खंयसर कितें रोडाचे प्रॉब्लम आहा पळय ते तांकां दाखयता। आतां वारखंड जंक्शन रेल्वे पूल हांगासर उड्डाण पुलां ना ते केन्ना करतले, जवळ जवळ हायवे रेडी जाला केन्ना करतले, थंय उड्डाण पूल नाका क्रॉसिंग करताना सगळे करया। आतां इतकत आमची एंट्री जाल्ली आहा आतां तांकां घेवन हांव तुमकां दिसता आतां तुमकां हांव इतले फास्ट तांकां घेवन आतां हांव स्वता घेवन तांकां आतां पळयतां आनी तशींच कामां म्हाजी चलतली कित्याक हांव हांगासर तांकां घेवन अशीं कामां करून घेतलो। आतां जो रस्तो आहा तो सगळो झिगझॅग आसा तो परत हॉट मिक्सिंग करतले तेंच हांव तांकां सांगता ते म्हाजो प्रॉब्लम सॉल्व करून दिया झिगझॅग आहा पळय तो सारको करून घेवया मातसो टायम घेऊंक जावो टायम दिल्यारूच कामां जातली। धारगळी उडान पूल आसलो तो कॅन्सल जालो कित्या खाती कारण कितें ना तेचो अजून प्लॅन हांवें अजून पळोवंक ना कित्याक लागून कॅन्सल केला तो ते आतां पळोवया न्हू। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विनोद मेथार पेडणे। हो सामको बरो अर्थसंकल्प आसा, त्या अर्थसंकल्पांत आम आदमीचो चड विचार केला आनी त्याच खातीर ते आसा दिगंबर कामतीक फक्त सपनांच पडटा पूण ताची सपनां केन्ना साकार जायनात अशें मंत्री रवी नायक पत्रकारा कडेन उलयले। सगळीं सपनांच पडटा ताका खूब सपनां पळयलीं ताणें पूण ताका सपनां साकार जायना आनी कितें आम आदमी कडेन आम आदमी कोण हे बजेट जे आसा आम आदमीचे सगळ्यांचे आनी आनी फरक हे आनी ते ना रे आम आदमी सगळे आम आदमीचे पयले प्रेफरन्स दिता सगळ्यांक ते जालें आनी कितें दिसता की आम आदमीचे बजेट हय।
प्राइम टीवी खातीर साहिल मांद्रेकर पणजी। आयच्यो खबरो सोपोवचे पयली परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर। एक एप्रील सावन नवे येरादारी शुल्क लागू, कायदो मोडल्यार भरचे पडटले नवे चडावत शुल्क। डांगी कॉलनी रस्त्यार आशिल्ल्या पायपलायनीक लागून येरादारीक जाता त्रास, ह्या रस्त्यार केन्नाय अपघात घडूं येता। सलमान खान। वास्कोन जाली पूर्व मॉन्सून बसका, विंगड विंगड खात्याक दिल्यात पूर्व तयारी करपाचे आदेश। दाजी साळकार। इतल्यान आयच्यो खबरो हांगाच सोंपतात। तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637969244 ह्या क्रमांकाचेर। पळयत रावात प्रायम।